दिवचलचे सामाजिक भलायकी केंद्राच्या कार्यवटरान मेळून अजूनय 6 डेंग्यूचे दुयेंती आसात अशी माहिती फुडें आयल्या। डेंग्यू नियंत्रणात हाडपा खातीर पावलां उखल्ल्यात, देखून लोकांनी भिवपाची गरज ना अशें दिवचलच्या सामाजिक भलायकी केंद्राची भलायकी अधिकारी दोतोर मेधा साळकरान म्हणलां। दुसरे वटेन दुयेंसां पातळची न्हय म्हूण भलायकी केंद्रा वतीन फावो ती काळजी घेतात अशें दोतोर साळकार हाणें सांगलें। सध्या CHC बिचोलेची बेडां फुल आसा। तातूंत आमी 6 डेंग्यू पेशंट आसा, 3 मयेचे आसा, 3 आसा ते बोड्ड्या, मेणकुऱ्या आनी हावजिंग बोर्डा कडेन। आनी तो हावजिंग बोर्ड आसा ताजो भाव पुलीस आसा पणजे, ताकाय जाला डेंग्यू एंड ही इज एडमिटेड इन GMC। आनी ही दुसरी मेणकुऱ्या आनी बोड्ड्या दे हॅव हिस्ट्री ऑफ ट्रॅव्हल। सो आमी योग्य तो प्रिकॉशनरी मेजर घेतला आनी आमी आतां फॉगिंग बी करतली। आनी दुसरे जे पेशंट आसा ते तापमाना खातीर तांकां फिवर, कफ हे सगळे दुसरे दुयेंत आसा। सो हॉस्पिटल इज नॉट फूल ऑफ डेंग्यू, इट इज इन कंट्रोल। आनी हे सुद्दां पेशंट आसा न्ही, तांचे रिपोर्ट्स बी सगळे विथीन नॉर्मल लिमिट्स आसा। सो भिवपाक तशी कांय गरज ना।